पवित्र उड्यांत नीज जावन कोडीन रक्तान आणि आत्म्यान आणि देवपणान हाजीर असचे जेजूक आमी आराधन करता वता. नजरेचो लोक, जेरुसलेमचो लोक, गलिलियाचो लोक जेजूक पळोवन म्हणालो तो सुतऱ्याचो पूत न्हय, तो बरयेचो पूत न्हय. पण मगच्या भवानी भयणी, तूं आनी हांव जाणाव तो केवल जुजेचो पूत न्हय, मरयेचो पूत न्हय. ताचे थंय वळचें रगत जुजेचें न्हय. जर जुजेचें रगत ताचे थंय वळलें जाल्यार तें पातक धुवन काडूंक शकतें ना. पण जर जेजूचें रगत, बापाचें रगत जालां, तें खंडीत जावन आमची सगळ्यांची पातकां धुवन काडूंक तें शकता. जेजूच्या रक्ताचो अभिषेक आमचे थंय जाला. ह्या घडये जेजूक आमच्या मदें येवकार मागया. आमच्या काळजांत समयाचें आराधन करया. जेजू भोऱ्या गोळ्या, जेजू स्वाली बोळ्या, सरगी तातू देवलोय, सोदू माता आयलो, भोळे हांव दिशिडी तुका सुगोन गेली, तुझे थंय ओड म्हाका, पयसो सोड नाका. येया तुम्ही समेस्त कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान हांव तुमकां अभिषेक दितलो. येया तुम्ही समेस्त कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान हांव तुमकां अभिषेक दितलो. येया तुम्ही समेस्त कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान हांव तुका अभिषेक दितलो. वय सुम्या जेजू, ह्या उतरांचेर पातयेनी दवरन भरवोसो दवरन सोम्या आमी हांगासर तुजे मुखार उबी आसा. तुजे थंय येवन रावल्या सोम्या. म्हज्या जिवितांत असचे सर कश्ट, बेजाराय, निरासपण, एकसरपण, म्हज्या जिवितांत असचे सर उणेपण सोम्या, खालोक, ह्या घडये तुका आमी समर्पण दिता. ह्या घडी तुका आमी समर्पण दिता सोम्या. म्हज्या जिवितांत विविध रितीचे कश्ट आता सोम्या, विविध रितीच्या बेजारायेक हांव वळख जाला, विविध रितीच्या कश्टाक हांव वळख जाला सोम्या. वायट म्हणजे रासवडकी चलोयन आसा. पळय सोम्या, खालोकांत हांव जियेवन आसा. विविध रितीचे समस्ये म्हज्या कुटुंबांनी आसात. हे सगळे ह्या घडये तुका हांव समर्पण दिता जेजू, समर्पण दिता. सबार पोटी सोम्या, कुटुंबाची जबाबदारी घेवंक जायनासतना भुरग्यांक बरी देख दिवच्याक सोम्या हांव चलवला. आर्थीक अडचणेक हांव वळख जाला सोम्या. म्हजे खांब हांवें होगडायला. जायते पोटी जिवीत इतले सगी म्हळ्यार सावाल म्हणजे तें उदेला. हांव म्हज्या जिवितांत निराश जाला, खांगाळ जाला सोम्या. पूण हांवें बरोवसो सांडूंक ना. ह्या घडये हे सगळे कश्ट बेजाराय घेवन हांव तुजे मुखार आयला. सो आमची शुभ वर्तमानात अध्याय 15 वाक्य 15 सोम्या तुवें म्हळाय, हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयता. हांव तुमकां गुलाम म्हूण आपयना, मगर हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयता. वय सोम्या, तूं आमचो इश्ट. आमचे सगळे कश्ट बेजाराय, उणेपण, आकांत, निरासपण, आमच्या जिवितांत असले सगळे कश्ट समजोवंक तूं तयार आसाय.
हे सगळे ह्या घडये तुझे मुखार दवरता सोम्या, तुझे मुखार आम्ही दवरता. कीर्तन 20:8 थंयसर अशेर बरयला, सर्वेस्पर म्हजो बोळ, ताचेर हांव विश्वास दवरता. सर्वेस्पर म्हजे गठाय, ताचेर हांव पातयेनी दवरता. वय सोम्या, तूं जावन आसाय म्हजे बोळ, तूं जावन आसाय म्हजे गठाय. तुझेर हांव पातयेनी दवरता, तुझेर हांव विश्वास दवरता. आणि म्हज्या जिवितांत असले सगळे कश्ट बेजाराय उणेपण ह्या घडये हांव तुका समर्पण दिता. जेजू, ह्या घडये सगळे हांव समर्पण दिता. आम्ही सगळीं सांगाता मेळोन मागया. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अधिक मोगाच्या पुताची, आमच्या स्वामी आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिक्रम जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जिव्या मुंड्या स्वादिक शब्द, म्हज्या आत्मेक खणा, हांव तुजे सरशी येता. दिसान दीस हांव म्हजें समर्पण करता. म्हजें मौन, म्हजी कूड, म्हजें काळीज, म्हजी चिंतना, म्हजी उतरां, हांवें करचे सर्व करण्यो तुज्या कुशेक समर्पण दिता. म्हज्या काळजाची आशा पळय सोम्या, म्हज्या काळजाचे आत्रेक पळय. हांव नितळ न्हय, निर्मळ न्हय, सक्तीन भरलेलोय न्हय, पण तूं सोम्या पवित्र, तूं नितळ, तूं मोगाळ, तूं दयाळ, काकुळतीन भरलेलो, सरपत्वेदार, सर्व जाणार, ज्या पवित्र कोडी रगताक म्हाकाच समर्पण दिता. म्हज्या फाटल्यान जिवीत, आयचें जिवीत आनी फुडें हांव जियेता तें सगळें तूं पळोवंक शकताय सोम्या. हर एक घडये तुजी नदर म्हजेर आसा. हर एक वेळा म्हज्या काळजाचे आत्रेक तूं जाणा आसाय. हर एक म्हजें उतर, हर एक म्हजें चिंतप तूं मेजून जाणाय. हांवें मेट काडच्या पयलें म्हजी चिंतना तूं जाणाय. देखून हांव तुका शरण येता. हांव तुजे पदवे मुखार खाल जाता. म्हज्या कुडीचेर अनवार आयिल्ले वेळार, म्हज्या आत्म्याचेर अनवार आयिल्ले वेळार तुज्या कणान पोशीत जावन बळवत जावन रावूंक तूं म्हाका आदार दी. खंयच्याय घडी निराशेक पडनासतना, अती ल्हान संगतीक सोंसणेकाय उगडायनासतना, निरंतर जावन येवच्या बोलवण्या विरोध सदां काळ झुजोंक तोच म्हजें खाण जा सोम्या. निरंतर वळती जर तूं जा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा.
कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पात येता सगळी आमी सांगात म्हणा म्हणया तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा आमच्या कुटुंबाचेर कितें अनुभव आयल्यान जाल्यार कुटुंबांत आमची भुरगीं वा आमीच कश्टान आसा जाल्यार एकामेका मनस्ताप पासून बरें जिवीत जियोंक कितलें आशेलेरी जायनातल्या वेळार मागोंक आशा आसा जाल्यार विविध कारणां नेमते दिसान दीस आमच्या घरांत मागणें उणें उणें जायत येता जाल्यार ह्या घडी समर्पण दिवया आनी मागया तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा Sacrament, most holy, oh sacrament.